नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गोंयच्या कॅबिनेटा भितर दोन मंत्री सध्या बरेच एक्टिवेट जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. पहिली गजाल म्हटल्यार नव्यानूच मंत्रिमंडळान आस्पाव जाल्ले दिगंबर कामत हांच्या कडेन पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आयिल्ले आसा आनी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान तांणी रस्त्यांची जी दुर्दशा जाल्या ती जाग्यार घालपाचें प्राधान्य दिगंबर कामत हांणी दिल्लें आसा आनी वेगवेगळ्या मतदारसंघान आता ते व्हिजिटूय करपाक लागलेले आसात. हायवे करच्या पयलीं सर्व्हिस रोड हे व्यवस्थित पद्धतीन आसपाक जाय अशें निरीक्षण तांणी काल नोंदयलें. गोंयच्या सगळ्या साबार रस्त्यांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार दिगंबर कामत हांणी रस्त्यांची दुरुस्ती ह्या गजाली खातीर प्रायोरिटी दिल्ली आसा आनी खूब बरी गजाल ती आमी गोंयकार ह्या गजालीक येवकार दितातूच. आता खरेंच फाटले इतले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आमी पळयले, रस्त्याचो विषय हो फॉर लॉंग टर्म निकालान लागपाक शकता काय? दिगंबर कामत आपलो राजकारणातलो अनुभव ह्या रस्त्याच्या बाबतीत यूज करपाक शकतले काय कितें? खरेंच रस्ते आमकां ड्युरेबल म्हटल्यार फक्त एका वर्साक न्हू तर आता जे रस्ते जातले ते रस्ते हे पुरायपणान आमकां फॉर लॉंग टर्म व्यवस्थित पद्धतीन सेफ रस्ते फावो जातले काय कितें या सगळ्या गजालींक आमी दिगंबर कामत हांचेर अवलंबून आसात आनी दिगंबर कामत हे हो जादू करपाक शकतात काय कितें हें आतां आमकां पळोवचें पडटलें. दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्याच सरकारांतले मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या कडेन उदका पुरवण खातें दिल्लें आसा. हे नवेच खातें सरकारान तयार केलां म्हटल्यार पयलीं हे खातें पीडब्ल्यूडीन आसलें, आतां ते पीडब्ल्यूडींतल्यान भायर काडून स्वतंत्र खातें तयार केलां आनी ताची जबाबदारी सुभाष फळदेसाय हांच्या कडेन दिल्लेली आसा. सुभाष फळदेसाय हे सांगे मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करतात आनी सांगे मतदारसंघानूच साळावली धरण आसा, ज्या साळावली धरणांतल्यान पुरायपणान चडसो साऊथ गोवा हो त्या धरणांतल्यान तांकां उदकाची पुरवण जाता. आता सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या खात्याचो ताबो घेतल्या उपरांत पयली गजाल जी ऑन प्रायोरिटायज घेतल्या ती म्हटल्यार एनआरडब्ल्यू नॉन रेव्हेन्यू वॉटर म्हटल्यार वॉटर ट्रीटमेंट प्लांटांतल्यान उदकाची पुरवण जायत आसतना तातूंतल्यान ऑलमोस्ट 400 MLD उदक हे नाच जाता, खंय वयता ताचो हिशोब ना आनी रेव्हेन्यू खात्यारूय ताचो हिशोब मेळना. म्हणटकूच हो एनआरडब्ल्यू कमी करप आनी हो एनआरडब्ल्यूचो सोद लावप हे आपले प्राधान्य आसतले अशें ते वारंवार सांगत आसा आनी त्या विशयीच्यो हेडलायनी बातम्यो आमकां वेगवेगळ्या पेपरांचेर वाचूंक मेळटा. खूब बरी गजाल, कारण 400 MLD उदक जर वाटवता जाल्यार कितल्याशाच कडे ताची पुरवण जावपाक शकता आनी कितल्याशाच कडे आयज उदकाची जी परिस्थिती जाल्या ती परिस्थिती सुदारपाक शकता. आता एनआरडब्ल्यू हो विषय जो आसा नॉन रेव्हेन्यू वॉटर हो सोदून काडप हे एक चॅलेंजिंग काम सुभाष फळदेसाय हांणी हातांत घेतलेलें आसा. आमकां सगळ्यांक जायका हे नांव खबर आसतलेंच. ह्याच जायका वयल्यान दिगंबर कामत हांचेर केस रजिस्टर्ड जाल्ली आनी त्या उपरांत ह्याच जायका वयल्यान आदले पीडब्ल्यूडीचे जे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर असले तांचेरूय बीन ह्या संदर्भात केस रजिस्टर्ड जाल्ली. तर जपान ह्या देशाकडल्यान ह्या जायकाच्या अंतर्गत राज्य सरकारान लोन घेतलेले आणि हे लोन कित्याक असले तर योग्य पद्धतीन गोंयांत उदकाची पुरवण आणि सिवरेज हे दोन विषय मुखेलपणान सोडोवपा खातीर हे जायकाचे लोन सरकारान घेतलेले. आता जायकाचे लोन जेन्ना सरकारान घेतलेले त्या वेळार आदले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर हांणी आमकां टायम एंड अगेन प्रेस कॉन्फरन्सीन सांगलेले की ह्या जायकाच्या लोनांतल्यान आमी एनआरडब्ल्यू जी पर्सेंटेज आसा वेस्टेज ऑफ वॉटर ती कमी करतले म्हणून. आता जायकाचे लोन घेतले, ते लोन खर्चय केले, तातूंतल्यान उदकाची पुरवण कांय प्रमाणात सुदारली खरी, पुणून जी मोख त्या लोनाच्या फाटली असली ती मोख साध्य झाली काय कितें? कोट्यांनी रुपया आयज त्या अंडर आमी खर्च केले आणि इतले जावनूय बीन आयज नॉन रेव्हेन्यू वॉटराची प्रमाण हे ऑलमोस्ट 400 MLD आसप ही म्हाका दिसता खूप सिरियस अशा पद्धतीची ही गजाल ठरता. सो इट इज 40% एनआरडब्ल्यू 40% एनआरडब्ल्यू म्हटल्यार ही खूप सिरियस गजाल. 40% उदक जर तुमचे वेस्टेज जाता सप्लायातल्यान जाल्यार मागीर ताचो उपेग कितें? मागीर हो
जैका लोनाचो वापर कसो जालो, जैका लोनांतल्यान हे उद्दिष्ट कित्याक साध्य जावना, या जैका लोनाकूच गळटी लागली काय कितें असो आता प्रश्न विचारचो पडटा. म्हणटकूच म्हाका दिसता की सुभाष फळदेसाय हांकां खरोच जर NRWचो सोद लावपाचो आसत जाल्यार तांणी जायका प्रोजेक्टाच्या इम्प्लिमेंटेशनाचो अभ्यास करचो पडटलो. ताची चौकशी करची पडटली की बाबा त्या प्रोजेक्टाचे नेमके कितें जालें, त्या प्रोजेक्टांतल्यान जे टार्गेट दवरलेले ते पुराय जाले काय कितें, त्या प्रोजेक्टाचो पयसो जो खर्च जालो त्या पयशांतल्यान कितली सुदारणा उदका पुरवण आनी सिवरेजीत जाली तीवूय तांकां पळोवची पडटली. बेठेत NRWची आपूण चौकशी करतलो आणि NRW सोदून काडटलो अशें म्हणून जावचें ना. आयज ते सरकारान आसात, ते मंत्री आसात, तांच्या कडेन ते डिपार्टमेंट आसा. म्हणटकूच जायका लोन आणि जायका लोनांतल्यान वॉटर सप्लाय आणि सिवरेज ह्या दोनूय गजालीची चौकशी सुभाष फळदेसाय हांणी करची. आणि त्याच तरेन दिगंबर कामत हांणी रस्त्यांची जी दुर्दशा जाल्या ताची चौकशी करची की कित्याक लागून दर वर्सा रस्ते व्हांवून वयतात, कित्याक लागून केल्ले रस्ते हे दर फावटी पावसान तांकां फोंडकुलां पडटात. आता मुख्यमंत्र्याकडे जेन्ना PWD डिपार्टमेंट आसले तांणी सुमार 100 परस चड कॉन्ट्रॅक्टरांक शो कॉज नोटिसो इश्यू केल्ल्यो. आपूण तांकां ब्लॅक लिस्ट करतलो अशें तांणी म्हटलेलें, पूण एकटोय मनीस, एकटोय कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅक लिस्ट जाल्लो विधानसभेतल्या उत्तरांतल्यान तरी आमकां दिसून येवना. मागीर ब्लॅक लिस्ट ते कित्याक जावना, शो कॉज नोटिसींचे कितें जालें, हे कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या खर्चान रस्त्याची कामां करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें, तर कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी खंयच्या रस्त्याची आपल्या खर्चान कामां केली तोवूय रिपोर्ट दिगंबर कामत हांणी लोकां मुखार म्हाका दिसता दवरचो पडटलो. आता सगळ्यांत चड कार्यकाळ PWD डिपार्टमेंट सांबाळपी सुदीन ढवळीकर हेवूय ह्या सरकारान आसात. तांकां पावर डिपार्टमेंट ह्या सरकारान दिल्लेलो आसा. म्हणटकूच तेंच्या कडेन आतां एक वेगळोच पावर आयिल्लो आसा. म्हणून आता दिगंबर कामत एके वटेन आणि दुसरे वटेन सुभाष फळदेसाय हे दोगूय जाण ज्या तरेन ह्या PWDच्या कामां भितर इंटरेस्ट घेवपाक लागल्यात आणि एक स्टेटमेंट करपाक लागल्यात, ते स्टेटमेंट जर पळयत जाल्यार तांचो सगळ्यांचो रोग हो सुदीन ढवळीकर हांच्या फाटल्या कारभाराचेर दिसता. आणि म्हणटकूच सुदीन ढवळीकरूय ह्या सरकारान आसा. म्हणटकूच आता फुडल्या 1.5 वर्स म्हटल्यार फुडल्या इलेक्शना मेरेन हे मनोरंजनूच चलतलें काय खरेंच हातूंतल्यान खऱ्या गजालींचो सोद लागतलो आणि ह्यो गजाली सुदारतल्यो त्यो आमकां पळोवपाकूच जाय. आमी येवकार दिता सुभाष फळदेसाय हांच्या घोशणेक की ते NRWचो सोद लायतले म्हणून, आणि दिगंबर कामत की रस्त्याची कामां ते सेफ आणि क्वालिटी रोड्स आमकां गोंयकारांक दितले म्हणून. फक्त 1.5 वर्स ह्या दोगांय मंत्र्यांकडेन आसात. ह्या 1.5 वर्सान जर ह्यो दोनूय गजाली तांणी जर साध्य केल्यो जाल्यार तांकां मानपाचें, ना जाल्यार निव्वळ हो टाइमपास असो ताचो अर्थ जातलो. आणि म्हाका दिसता खरेच हे दोनूय मंत्री सिरियसली हे दोनूय विशय मार्गाक लायतले आणि तातूंतल्यान गोंयकारांचे त्या निमतान भले जातले इतलीच अपेक्षा आमी करपाक शकतात. तर अशा तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार गांवकारी अपडेटाच्या माध्यमांतल्यान हाडत रावतले. पळयत रावत गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.